बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. इष्टानो, तुमका नमस्कार. कर्मेलीत याजकताऊन कार्मेल प्रेरण आयच्या दिसाच्या वाचपाच्या नियाळाक स्वागत. आज संध्याकाळच्या 19व्या हप्त्याचो सोमार, मंडे ऑफ द 19th वीक. आमचो नियाळ आम्ही पहिल्या वाचपाचेर मुखारसून व्हरतां. या दिसांनी आम्ही द्वितीनियम पुस्तक बुक ऑफ ड्यूट्रॉनॉमी नियाळ करना आसा. आनी तुमकां कळीत आसतलें, बायबलांतल्या पयलेंच्या 5 बुकां पैकी हो निमाणो बूक. आनी ह्या 5 बुकांक पंचग्रंथ म्हणटात, म्हणजे 5 ग्रंथ म्हणून. आज अध्याय 10 वळी 12 ते 22 पर्यंत. मोयचे लोकां लागीं उलोवन म्हणालो, आनी आतां इस्रायेला, सर्वेस्पर देव तुजे कडेन कितें विचारता? तो विचारता इतलेंच, तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियोवन ताच्या वाटांनी चलचें. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो आनी ताची सेवा करची. आनी आज हांव तुज्या हिता पासो दितां ते सर्वेस्पराचे उपादेश आनी कायदे पाळचे. आपले सर्गांचो सर्ग, पृथ्वी आनी तांतू आसलेलें सगळें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें. तरी सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक आपल्या काळजान जागो दिलो आनी तांचो इतलो मोग केलो की तांचे उपरांत तुमकां, तांचे संततीक, हेर सर्व राष्ट्रां मदलीं विंचली. आनी तशीं तुमी आज पर्यंत आसात. देखून तुमच्या काळजाची सुन्नत करा आनी ह्या फुडें केदींच दारूण जायनाकात. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव, देवांचो देव, धन्यांचो धनी, वर्तो देव, तो बलिश्ट आनी भयंकर. तो पक्षपात करिना, लॉन्स घेना. तो अनाथांक आनी विधवींक नीत करून दिता, परक्यांचो मोग करता आनी तांकां खावंक, जेवंक आनी न्हेसोवंक पांघरूंक दिता. देखून तुमी परक्यांचो मोग करा, कित्याक तुमी एका काळार इजिप्तांत परके जावन आसल्यात. सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियोवन चल आनी ताची सेवा कर. ताका घट धरून राव आनी ताच्या नांवान सोपत घे. तोच तुजें स्तुती गीत, तोच तुजो देव. ताणें तुजे पासत व्हड आनी भयंकर कृत्यां केल्यान आनी तुवें ती तुज्याच दोळ्यांनी पळयल्याय. तुजे पुर्वज इजिप्ताक गेल्ल्या वेळार ते 70 जण मात्र आसले, पूण आतां सर्वेस्परा तुज्या देवान तुजी संख्या इतली वाडयल्या की ती मळबाच्या नेकेत्रां तितली पुष्कळ जाल्या. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भौनो नी भणिनो, हो बूक, हें पुस्तक 3
रितींनी वांटे करियेत. खंयचे पुरा एक फाटीं पळोवचें, लुकिंग बॅकवर्ड, आनी एक वयर पळोवचें, लुकिंग अपवर्ड, आनी तिसरें मुखार पळोवचें, फुडाराक पळोवचें. आनी हांवें सांगलें ह्या पुस्तकांतले पयलेंचे 11 अध्याय फाटीं पळोवचे. 1 तावन 11 अध्याय म्हणसर फाटीं पळोवचे, लुकिंग बॅकवर्ड. आनी आज आमी खंयचो अध्याय वाचलो? 10वो अध्याय. तर हें वाचप कितें जाता? फाटीं पळोवचें. आसल्या जाग्यातावन, आसल्या स्थितेतावन फाटीं पळोवचें. हांव कसो आसुल्लो, कसो आयलो, कसो जियेलो, आनी कशें आज ह्या स्थितेक येवन पावलां म्हूण. आनी हें हांवें त्या दीस सांगल्लें, आमच्या जिवितांत बारीच गरजेचो विशय. आमी खंय आसल्यां, कितें जावन आसल्यां, आनी आमी कशें ह्या स्थितेक येवन पावल्या म्हूण. म्हाका एकली भयण फाटल्या दिसांनी सांगूंक लागली की ती परगांवांत वावर करते आसा आनी तिची भुरगे हांगा गांवांत शिकते आसात. आनी ती म्हणटा, फादर, म्हजी भलायकी ह्या दिसांनी मस्त बरी ना, जायते त्रास जातात काम करूंक, पूण तरी देवाचेर पातयेवन हांव ही दूख सोसून काम करते आसा. आनी भुरग्यांक हाचे विशयंत कांयच फिकीर ना. हर एक पटी फोन केल्यार एकच राग, म्हाका मोबायल जाय, म्हाका मोबायल जाय, दुसरें कांयच ना. मम्मी तूं कशी आसाय, मम्मी तूं कितें करताय, मम्मी तूं जेवली गी, मम्मी तूं न्हिदली गी, तुका न्हीद पडटा गी, भलायकी कशी आसा, कितें करताय, कांयच ना. एकच, मम्मी म्हाका मोबायल जाय. भोवन आनी भयणीनो, थोडे फावटी आमी आवय बापूय वडिलांय कांय इल्लें सूख करता कोणना. सडताव जावन आमी वडिलांनी चिंतचें आसा, भुरग्यांक म्हजे विशयेन सांगचें नाका, म्हज्या पिडे विशयंत, म्हज्या दुखी विशयंत, म्हज्या कश्टा विशयंत. आनी भुरग्यांक तावन आमी लिपयता. आतां भुरग्यांक सांगना जाल्यार तांकां कशें कळटलें? गांवांत आशिल्ल्यांनी चिंतचें आसा, परगांवांत वावर करतात म्हळ्यार थंयसर पयशांचो रूख आसा म्हूण. रूख लायिल्ल्यांच कशी खोली झडटा गे, तशें पयशे झडटात म्हूण. आनी भुरग्यांनी अशें चिंतचें आसा की हांवें विचारलेले तक्षण मम्मी दिता, डॅडी दिता, त्या देखून मम्मी बऱ्यान आसा म्हूण. भोवन आनी भयणीनो, भुरग्यांक थोडे फावटी कळयचें पडटा, सांगचें पडटा, विवरचें पडटा, नातर तांकां तें समजना. हेच्या वाचपांत मोइजे तेंच करता. लोकांक तांचो मुखेली जावन तांचें जिवीत कशें आसलें, कसले कश्ट तांणी सोंसल्यात, कशें देवान तांकां विंचलें, आनी कशें तांकां आशिर्वादांनी भरलें, कशें तांची संख्या वाडयली. तो म्हणटा, तुमी
इजिप्ताक गेल्ल्या वेळार केवळ 70 जण आसल्यात, पूण आज मोळबाच्या नेकेत्रा भशेन तुमी वाडल्यात. हे सकट तो तांकां सांगता, तांकां फाटीं घुंवन पळोवंक तो आदार दिता. ते देखून मुगळ भोवन आनी भयणीनो, वडिलांनी तुमचे कश्ट, तुमचे समस्ये, तुमचे दुखी, तुमचे आदलें जिवीत, त्या जिवितांत तुमी भोगलेले कश्ट, कामाच्या जाग्यार जावं दी, शिकतना जावं दी, कुटुंबांत जावं दी, हें सकट भुरग्यांक सांगूंक जाय. आनी सांगल्यार कितें जाता की म्हळ्यार भुरग्यांक तुमचे वयर अभिमान चडटा. जायते फावटी आमी चिंताव भुरग्यांक टेन्शन दिवचें नाका, आमकां ती संगत मेळोना त्या देखून आमी भुरग्यांक दिवचे. आमकां ते कश्ट आसले पूण भुरग्यांक ते कश्ट येवचे नाकात. आमकां तें नातले पूण भुरग्यांक तें दिवया. आनी थोडे फावटी भुरगीं कितें करतात की म्हळ्यार सळगीकान घेतात. दे टेक इट फॉर ग्रांटेड. इसारलें तर मेळटा त्या देखून तांची लदीन सोडूनच वेता. त्या बदलाक मुगळ भोवन आनी भयणीनो, तुमचे कश्ट, तुमची चरित्र्या, तुमचे त्रास हें सकट तुमी भुरग्यांक सांगलें जाल्यार भुरग्यांक तुमचे थंय अभिमान चडटा, मोग उमाळटा. दुसऱ्यान ह्या पुस्तकांत जायत्यो संगती परत्यान परत्यान सांगल्यात. रिपिटेशन आसा, पुनरावर्तन आसा म्हूण. पळय, आज हांगासर वाचपान सांगलेल्यो संगती परच्या दिसा आमी नियाळ केल्यात. केदळा? सोनवारा दीस. तुज्या देवाक भियोन ताच्या वाटांनी चलचें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो आनी ताची सेवा करची. ह्या विशीं आमी नियाळ केला गे ना. परत्यान आज हांगासर तें वाचप आसा, त्योच विशय. पळया, पोर आमी अध्याय 6 सोनवारा दीस वळी 4 तावन 13 पर्यंत नियाळ केलो. तूं उठतना, तूं न्हिदतना, तूं चलतना, ही उतरां सांग तुज्या भुरग्यांक म्हूण. खंयची ती? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सत्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. 6व्या अध्यायान 6th chapter. आज आमी 10वो अध्याय परत्यान तेंच सांगता. मोइजे परत्यान परत्यान सांगता. आनी हें गरजेचें. कित्याक म्हळ्यार आमची मनशांची मोत इतली चंचल की आत्तां हांगा आसली आनी एका कडेन आसता. हांव आतां हांगा बेंगलोर आसा जाल्यार म्हजी मोत अमेरिकान गी, युरोपान गी, आफ्रिकान गी, आनी खंय गी आसूंक शकता. तशें त्या देखून परत्यान परत्यान सांगल्यार, दामून सांगल्यार ते मोतीन रिगता, उडास उरता. त्या देखून रिपिटेशन ह्या पुस्तकांत आसा. हो न्हू भयणीनो, आयच्या वाचपांत प्रत्येक जावन तुमचे लागीं नियाळ करूंक हांवें आशेवचो विशय कितें म्हळ्यार तुमी परक्याचो मोग करा. कित्याक तुमी एका काळार इजिप्तांत परके जावन आसल्यात म्हूण. म्हणजे आतां तुमचे थंय इल्ली ग्रेस्तकाय आसूंक पुरो. आतां तुमी बसयल्ल्या गांवाक भितर रिगोवंक तयार जाल्यात जावंक पुरो. इतलें म्हणटच तुमी तुमचें आदलें जिवीत विसरोवचें न्ही, गर्वान भरचें न्ही, बगार ताचो उडास दवर न्हू. तशेंच आज कोण आसात पळया तांकां तुमी आदार दिवचे.
हीच शिकवण मोईचे दुसऱ्याच उतरांनी 8व्या अध्यायान दिता. चॅप्टर 8 11 म्हण आसत. तो म्हणटा थंय तुज्या देवाक विसर नाशें 17 गे. हांव आज तुका दिता ते उपादेश नियम आनी कायदे पाळी नासता राव नाका. तेंच आज ताणें म्हळांगा. तुवें खावन जेवन दादोशी जाल्ल्या वेळार सोबीत घरां बांदून तांतू जियोवच्या वेळार तुज्या गोरवांचे आनी बोकऱ्यांचे हिंड तुजे रुपें भांगर आनी संपत्ती वाडल्ल्या वेळार तुजें काळीज गर्वान बरन अशें करूंक आनी तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडल्या सर्वेस्परा तुज्या देवाक विसर नाशें रावोंक 17 घे. भोवन आनी भणीनो, केन्ना आमी अरण्यांत आसां तेन्ना देवाचो उडास काडूंक बारीक सुलाभ. अरण्यांत म्हळ्यार रानांत वचून रावचें म्हण न्हय. अरण्य म्हळ्यार कितें अर्थ? अरण्य म्हळ्यार तुका सदां मेळच्यो संगती थंयसर मेळनात. मरुभुमींत तुका पियूंक उदक मेळना, तुका रावंक बरें घर ना, खाणा जेवणाचो अभाव आसा. त्या देखून ताका अरण्य म्हणचें, विल्डरनेस म्हणचें. सांकेतीक रितीन तुका बेजीक नेसेसिटीज थंयसर मेळनात. बेजीक नेसेसिटी म्हळ्यार कितें? तुज्यो मुळाव्यो गरजो, खाण, पिवन, ताचे उपरांत माथ्याक एक पाकें, एक घर आनी न्हेसोंक वस्तू. आमी असल्या संदर्भार आसतना देवाचो उडास येवचो सामान्य आनी सुलाभ. त्या देखून कन्नडांत एक सांगणी आसा पळया, संकट बंदरे वेंकटरमणा म्हूण. म्हणजे कश्ट आयिल्ल्या वेळार देवाचो उडास म्हूण. ग्रेस्त आयिल्ल्या वेळार सकट बरें आसतना देवाचो तितलो उडास येता गे. अप्रूप. पळया, नोये देवान कितें म्हळें? हांव हो सगळो संवसार नाश करूंक वेता, पूण तुका हांव राखतां. पूण तशें करच्या पयलें तुवें व्हडली एक आर्क बांदूंक जाय, म्हणजे व्हडली एक दोण बांदूंक जाय, आनी त्या दोणी भितर हांव तुका दवरतलो. ह्या दिसांनी आमी आमच्याच गांवांनी आवर आयिल्ल्या वेळार कशें लोकांक राखलें, बोटीर घालून तांणी व्हेलें सुरक्षीत जाग्यांक, हें पळयलें. तशें हांगासर नोये तारू बांदतना भारी बिजी आसलो. तो भारी बिजी आसलो. ताका पियोंक गम्मत करूंक वेळ नासलो. पूण बायबलान वाचचे प्रमाणे तो भायर आयिल्ल्यान कितें जाता? पियोन पडटा. कितें देवाक मोगाचें न्हय तसले करणी तो करता. पळया, ग्रेस्तकाय येताना, संपत्ती येताना देवाचो विसर पडटा. दावीद पळया, तो माट्यातावन माट्याक, रानातावन रानाक, जाग्यातावन जाग्याक धांवतलो. कित्याक? साऊल ताका जिवेशी मारूंक धांवडावन हाडटालो. आनी ह्या संदर्भार ताणें अपुरबायेची किर्तनां बरयल्लीं. कित्याक? त्या कश्टांच्या संदर्भार तो देवाक लागीं आसलो. बायबलांत आज आमकां 150 किर्तनां वाचूंक मेळटात. पूण केन्ना सकट शांत जालें, ताका रायपाट मेळ्ळो. कितें जालें? तो झुजाक वेचा की दुसऱ्यांक झुजाक धाडटा. आनी खावन पियोन गम्मत मारनासतना
ताची दिश्ट दुसऱ्यांचेर पडटा आनी बत्शेबा लागीं तो पातक आदारता आनी उपरांत हें पातक लिपोवचे खातीर बत्शेबाच्या न्हवऱ्याक जिवेशी मारता. जर तो त्या दीस झुजोंक गेल्लो जाल्यार ही करणी आदारतो आसलो गी. ताचे उपरांत सोलोमन तो पातक आदारता कित्याक जायते पयशे आसले, ग्रेस्तकाय आसली, सक्कड आसले. इस्रायल परजा ते एक घडीत आमकां कळीत आसा भांगाराचें वासरूं पेटून आराधन केल्लें, पूण ताचे उपरांत तांणी मुर्ती पुजा केल्ली आसा गी ना. कितें कश्ट आसले मरुभुमीन 40 वर्सां. पूण केन्ना कानान देशाक ती गेली, सक्कड सुलाब जालें, मोव आनी दूद वाळटा तो जागो आतां सुरू जाले. मुर्ती पुजा करूंक अन्य देवाच्या फाटल्यान धांवोंक. कितले प्रवादी आयले तांकां जागोवंक. त्या देखून म्हाका भोव न्हू म्हणून आमी उडास दवरूंक जाय. जर आमचे लागीं बरो आसा खावन बशेन खावंक त्या सांगाता फ्रिजान बरो दवरूंक जायतें आसा जाल्यार उडास दवरया. आमी कश्टांत आसां. आमी चिंतचें कितें, केन्ना आमी कश्टांत आसां तेन्ना आमी कश्टार आसां म्हूण. पूण देवाचें उतर म्हणटा केन्ना तुजे लागीं संपत्ती आसा तेन्ना तूं कश्टांत आसाय. वेन वी हॅव प्लेंटी वी आर इन डेंजर. केन्ना तुज्या बशेन बरो आसा आनी उपरांत फ्रिजांदी बरो आसा, उडास दवर त्या दाळा तूं कश्टांत आसाय. जर तूं आज कश्टांत आसाय, तुजे लागीं जाय पुरतें ना, तुवें देवाक अर्गां दिवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार ही परिस्थिती तुका आनी म्हाका देवाक लागीं हाडटा. तर आमचे थंय संपत्ती आयिल्ल्या वेळार देवाक विसरचें म्हूण अर्थ न्ही. कितलोगी लोक आसा, ग्रेस्त काय आसा जाल्यार ते देवाक लागींच आसात. पूण थोडे फावटी कितें जाता की म्हळ्यार आमची दिश्ट देवाचेर कंसच्या की थोडे फावटी आमच्या पयशांचेर ग्रेस्तकायेचेरच ती कंसता. कितें म्हळ्यार 100 रुपया आसल्यार ते 200 रुपये कशे करचे गे म्हणून सामान्य जावन चिंताप येता. 2 फ्लॅटां आसली, आनी एक फ्लॅट कशें करचें, आनी एक जागो खंय काण घेवचो, आसले पयशे कशे इन्वेस्टमेंट करचे, कशे डबल करचे. सो चिंतना आपापींच ताचे फाटल्यान धांवतात देखून देवा फाटल्यान धांवचें उणें जाता. त्या देखून तुज्या शेजाऱ्या लागीं, तुज्या इश्ट लागीं वा भावा लागीं, भयणी लागीं तुज्याक इल्लें चड आसा जाल्यार तूं देवाक अर्गां दी. त्या बदलाक ताचे लागीं आसा म्हजे लागीं ना म्हणून पडकाणी नाका, सुरचुरचें नाका. बदलाक देवाक अर्गां दी. कित्याक म्हळ्यार तूं ताच्या की देवाक इल्लें लागीं आसाय. तुज्या गी व्हडलें घर बांदलां ताणें, म्हूण ना बांदून दी. तूं अर्गां दी देवाक. तुजे लागीं आसच्या की नवेंत मॉडेलाचें ताचे लागीं कार आसा, आसूं दी. प्रेज द लॉर्ड म्हूण. ताच्या गळ्यांत 4 चेनी उमकळटात, तुज्या गळ्यांत एकच आसा बारीक चेन, आसूं दी पुरो. देवाक तूं अर्गां दी. ताचे लागीं आयफोन आसा आनी तुजे लागीं एंड्रॉयड आसचें, पुरो तें. फोन करूंक जाता न्हय आनी दुसऱ्यांनी केल्ल्या वेळार आयकोंक जाता न्हय.
भवन बिडनो केदना संपत्ती येता तेदना जिवितांत आपत्ती येवचें चड. आसल्ल्यांत तृप्ती पावचें बारीच एक अपुरबायेचें लिसांव आमी शिकचें. अपुरबायेचें लिसांव आज देवाचें उतर आमचे मुखार दवरता. उडास दवर तूं कसो आसुल्लोय आनी आज तूं ह्या स्थितीक पावलाय जाल्यार तुका हाका कोण कारण आनी तुका आदार दिल्ल्या बेसांव दिल्ल्या देवाक तूं विसरनाका. आनी जर तुजे लागीं आज इल्ली पिडा आसा, आज तुजे लागीं पयशांक इल्ली अडचणी आसा, जर तुजे लागीं आज तितली सोबाय ना, तालेंत नांत, देवाक अर्गां दी. आसल्ल्यान संतोश पाव आनी देवाक लागीं जा. तें गरजेचें. जर तुजे लागीं बरो आसा, काबड फुल्ल आसा, गॉडरेज फुल्ल आसा, फ्रिज फुल्ल आसा, पासबुक फुल्ल आसा, लॉकर फुल्ल आसा जाल्यार उडास दवर. रेड अलर्ट. ह्या दिसांनी पावस आयिल्ल्या वेळार आवड चडल्ल्या वेळार रेड अलर्ट दिल्लें. तुमी सुरक्षीत जाग्याक दावोचे. पावस आनीक येवंचार आसा, उदक चडचार आसा, त्या देखून तुमची भद्रती पळया म्हूण. तशेंच घडतलें आमच्या आत्मीक जिवितांत. भवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवान इस्रायल पोरजेक दाखयल्ल्या विशेष मोगा खातीर आनी देवान ह्या पोरजेतय दाखोवच्या हुस्क्या खातीर देवाक अर्गां दिवंक आपोवणें दिता. किर्तनकार म्हणटा, दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. ताणें कितें सक्कड केलां म्हणून किर्तनकार म्हणटा. आनी उपरांत अखेरीक तो म्हणटा की दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. म्हळ्यार दुसऱ्या राष्ट्रांक दाखयनातलो मोग ताणें इस्रायल पोरजेक दाखयला. कित्याक इस्रायल पोरजा ताणें विंचलेली पोरजा. देवाचो मोग असो जावन आसा. विशेष, विभिन्न आनी वैयक्तीक. तर आतां असलेच मोगान देवान आमकां राखलां, सांबाळलां देखून ह्या किर्तनकारा सांगात आमी मेळया आनी देवाक अर्गां दिवया. श्लोक. सर्वेस पराक हरसी ए जेरुसलेमा. सर्वेस पराक हरसी ए जेरुसलेमा. सर्वेस पराक हरसी ए जेरुसलेमा. तुझ्या देवाक नावाड ए सियोना. कित्याक ताणें तुझ्या दारवटाचे आडंबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जियेतल्या तुझ्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यात. सर्वेस पराक हरसी ए जेरुसलेमा. तुझ्या सिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय. उंची गोव तुका दिवन दादोशी केला. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा. तुर्तान ताची शुभवार्ता प्रसार जाता. सर्वेस पराक हरसी ए जेरुसलेमा. तो आपले उतर जाकोबाक कळीत करता. इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीत नीत तांकां उगडूंक ना. सर्वेस पराक हरसी ए जेरुसलेमा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां
आनी सदांच सर्वदा आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोविड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोविड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोविड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनान जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूंक. आमेन. भौन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर इग्नेशियस आरोग्यराज नादाळ कर्मेलीत, सिस्टर एन पुणेंतली कर्मेलीत भितरली माद्र, अर्न्स्ट जॉर्ज शॉन आसानसोल तावन, नाइजेल फर्नांडिस पुणे तावन, रेनॉल्ड डिसोजा ताने मुंबई तावन, रोशनी कार्डिन कंडिविली तावन, बार्थोलोमियो लॉरेन्स रोड्रिगस कोडानी होन्नावर तावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवादीन जोसेफ मेरी डिसोजा केम्मण्ण उडुपी तावन आनी ओलिविया पेरिस गुरपूर कैकंब तावन हांकां स्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सवेस्तांक एक बरो दीस आनी एक नवो हप्तो मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.